हांव दयानंद रामचंद्र गांवकर एटर्नी वेराई देवस्थान समिती पळय आतां आमी काल पयर आमी 2-3 दीस लोकांक सगळ्या भाविकांक आव्हान करीत आसा. आमचे अध्यक्षान काल पयर आतां परत आमी तुमकां सगळ्यांक आव्हान केल्लें आसा आनी आयज जात्रेचो 5वो दीस. आयच्या दिसा देव आतां आयज मंदिरान वयतले की जात्रा आमची सोंपली. आतां सकाळ पासून आतां पर्यंत सामकें सुरवात थंडपणान चल्ला. लोकांची गर्दी बी ना पण तरी आसतना परत एकदा तुमकां एक आव्हान करता की आतां सांज पर्यंत एक सादारण 7 ते 8 पर्यंत देव मंदिरान वचपाची शक्यता आसा. जसं 3 वरां देव फुडें पावला. ह्या टायमार देव आतां वडा कडेन पावला म्हणजे सादारण 4 पर्यंत तरी थंयसून वडा कडसून भायर सरतले 4 पर्यंत आनी 8 पर्यंत मंदिरान वयतलो. तेन्ना परत एक लोकांक एक तुमकां एक आव्हान करता, नम्र विनंती करता की लोकांनी गर्दी करची न्हू आनी आमकां सहकार्य करचें. आनी शॉपां सगळीं काडल्यात आतां ही हय आमी सगळीं आमच्या मामलेदारान बी सगळीं रावली. पोलिसांची सगळीं शॉपां क्लियर केल्या. म्हणजे रोड सगळो क्लियर रोड क्लियर आसा. लोकांनी आतां भायले म्हणजे भायले येवपाची आमी ऑलरेडी आतां गेटी बंद जाल्ली आसा आनी लोकांनी भायल्यान कोण कशें येयल्ले बी पयलीं बी आसा नाल्यार लोकांनी सहकार्य करचें.